व्हिडिओ काढ आणि बॅटरी मारले बाबू सायडी बी ना म्हणतो गेलो वयर गेलो. दिवचल वाठारांतलो लांबगांव हो जो भाग असा तो पयलीं सावनूच रानटी जनावरां खातीर एक पोषक सैमीक अधिवास आसलो. जेन्ना हांगासर मिना खणीचो वेवसाय सुरू जालो त्या वेळार हांगासर जे आसपी वाघ बिबटे जे आसात आनी हेर रानटी जनावर आसात त्यांचो अधिवास आसा तो संकश्टग्रस्त जाल्लो आसा. आनी आयज परते एकदा ह्या वाठारांत बिबटे दिसपाक लागलेले आसा. 2 बिबट्याची ल्हान पिल्लां जी आसा त्यांचो वावर ह्या वाठारांत स्पश्ट जाल्लो आसा. त्या शिवाय बिबट्याची जोडी आसा अशा प्रकारची बातमी वाचपाक मेळिल्ली आसा. हे सगळे आमकां सांगता की ह्या वाठारांत बिबटे जे आसात त्यांचो वावर आसा आनी जेन्ना आमी मिना खणीचो व्यवसाय करता तेन्ना तो त्यांच्या सैमीक अधिवासाक अरिश्ट निर्माण करचो ना हाची जतनाय जी आसा ती सगळ्या घटकांनी घेवपाक जाय. डायरेक्टरेट्स ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी हे जे खातें आसा तेंची नैतीक जबाबदारी जाता की बाबा त्या परिसरांतले पर्यावरण आसा, वन्यजीव आसा, त्यांची पर्यावरणीय परिसंस्था आसा हांचेर अरिश्ट येवची ना ह्या नदरेंतल्यान जे उपाययोजना आसा ती जावपाक जाय. हो पुराय वाठार जो आसा तो पयलीं रानटी जनावरां खातीर फामाद आसलो. ह्या वाठारांत एक वागाची होवरी आसा. ज्या पद्दतीन हांगा बौद्धाची आनी शैवपंथीयांची आमकां होवरी पळोवपाक मेळटा त्याच परीन हांगासर आपले जे पट्टेरी वाघ आसा त्या पट्टेरी वाघांचो अधिवास पयलींच्या तेंपार आसतालो आनी दिवचल हांगासर अवचित वाडा जो आसा त्याच वाठारांत आमकां वागऱ्या देवाची पुजा जी आसा ती करताना लोक पळोवपाक मेळटा. वागऱ्याची मुर्ती पळोवपाक मेळटा. लांबगांवचो हो वाठार जो आसा हो पट्टेरी वाघा खातीरच न्हय तर तो बिबट्या खातीरूय पयलीं सावन नामनेक पावलेलो आसा. आनी तेका लागून हांगासर जे बिबटे दिसल्या तेतून मोठे अचंबीत जावपा सारकी गजाल ना. कारण हो वाठार जो आसा तो पयलीं ह्या रानटी जनावरांचोच आसलो. ह्या वाठारांत आमकां गवेरेडे पळोवपाक मेळटा. कांय हरणाचो वावर ह्या वाठारांत आसा. तर हे सगळे जे आसा त्या गजालीक लागून हांगा बिबटे जे आसा त्यांचो वावर आसा. आनी बिबटे विशेषता भटके कुत्रे जे आसा तेंचेर हल्लो करून आपले खाद्य जे आसा ते मेळयता. आनी बिबट्याक जेन्ना भटके कुत्रे मेळटात तेन्ना तो त्याच वाठारांत रावप पसंत करतात. दिवचल आनी हो सगळो वाठार जर आमी पळयलो जाल्यार आयज तो बिबट्या खातीर पोषक जाता. आनी मागीर मिना खणीच्या वेवसायाक लागून हे बिबटे जे आसा हे लोकवस्तीच्या किंवा ज्या वाठारांत लोक रावतात राबितो करतात त्या वाठारांत त्यांचो वावर हो आमकां सोंसत पडटालो. नाजाल्यार मनीस आनी बिबटे हांचो संघर्श जो आसा तो वाडत चलतालो. नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. लांबगांव ह्या गांवांत बिचोली तालुक्याच्या लांबगांव ह्या गांवांत कितलेशेच दीस जाले आता बिबटो भोंवता. गांवांत सकयल भोंवपाक लागला. असलो तो बिबटे असले पयलीं वयर ते जंगलाच्या एरियेन आसले. पण जेन्ना ही अन्नाधुन्नेची 24 तास मायनिंग जी चालू जाल्या दीस आनी रात तेन्ना तांकां रावपाक सुद्दां थंय सुशेग ना म्हणून ते गांवांत घुसपाक लागल्या. आयज गांवांत लोकांची घरां आसा जावं गोरवां जनावरां आसा हे शेतां भाटां आसा. थोडे लोक आपल्या भाटांनी जावं गोरवां फाटल्यान रातचे 10-11 सुद्दां आसता जावं सकाळी 5 बीन आसा वयतात. आनी हो बिबटो जेन्ना मायनिंग वयर रातभर चलता घड्या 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 मशिनरींचो आवाज खंयच्यान लायटी हे ते केले ते बिबटे बाबडे ते सकयल चडतात. तर रातच्या टायमार जेन्ना कोण असो वयता कसल्या आपल्या कामाक वयता जाल्यार तांकां हो भंय आसा. घरा भायर कोण कित्याक भायर सरलो जावं कोण कामा वयल्यान लेट पावता जाल्यार तेंचेर अटॅक केलो जाल्यार कोण जबाबदार. जंगलांची ज्या स्पिडीन नाशाडी जाता तेका लागून आयज हे बिबटे जावं खेती बिती भायर सरपाक लागल्या.
जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता आयज सरकारान जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी बेगिनातल्या बेगीन हेजेर म्हटल्यार जी अन्नधुन्नी जाल्ल्या तेजेर एक खंय तरी नियंत्रण हाडून ह्या जंगली जनावरांक प्रोटेक्शन दिवपाची गरज आसा ना की ते पिंजरे लावन तांकां उखलून व्हरपाचे हे जर केले जाल्यार खंय तरी इकोसिस्टमीची सायकल आहा तिका डॅमेज करतले ह्या वाघांक सोंपयले जाल्यार बाकीची जनावरां वाडटली जशी की खेती माकड हे वाडटले आनी मागीर परतून लोकांची जी नाशाडी जी आयज माडांची केळ्या बागायतांची अशी कितलीशीच लोकांची जी नाशाडी जाल्या ती परत आनीक स्पिडीन वाडपाक लागतली तर हांव ह्या माध्यमांतल्यान सरकारी जी डिपार्टमेंट आसा जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा जावं आनीक खंयची डिपार्टमेंट रिलेटेड आसा हेंच्यांनी बेगीन एक्ट जावपाची गरज आसा आनी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां हेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा देव बरें करूं